पैसे काय पैसे कॅश येयले न्हू कॅशूच येयले आमची आनी हांगा कितें थोडे मातशें आलेले पण काय ना तुमची फाटल्यान कॅश कितली रे आमची कॅश मिनिमम 90,000च्या वयर आसली ती आम्ही पयलीं सकाळी येयले तेन्ना कॅश फक्त चेंज येयले म्हणटाले न्हू ते डबो घेवन आसलो डबो तो उगडलेलो तेंच्यांनी तो आदल्या कॅशीचो आनी चेक एक गेला ना चेक सकयल पडलेलो आसलो तो मेळ्ळो मागीर एका तेन्ना आमी तुमची बायट घेतली पळय तेन्ना सांगूंक ना म्हाका म्हणटा हो तेन्ना तो मागीर पयला न्ही तो फोनाक पडलेलो न्हू हे पयशे म्हणटा पयशे ते हेका लागून फक्त ते हांवें कावंट करून दवरलेले म्हणून म्हाका खबर आसलें कित्याक काल आमचे कोण तरी व्हरोंक येवपाचे आसले ते हेका हेजे बिजनसाचेच ते पयशे ते दिवपाचे आसले आमचे म्हणून मागीर हे केल्ले दवरलेले आयज आनी काल येवपाचे आसले 90,000 90,000 येयले तुमचे 90,000 प्लस आसतले ते म्हणून हांवें ते 1 लाख सुमार अशें म्हटलां कित्याक आनी फर्स्ट टायम आमचे शटर अशें केन्ना पण अशें म्हणून गेल्यार कॅश आमी हांगासर बिजनस कॅशानूच जाता कित्याक सगळेच जीपे करिना आनी सगळ्यांकूच जमना ते आमी सांगता खूब जाण आमचे कडेन कॅश नासता हे करपाक एक्सचेंज दिवपाक जीपे लॉक फोडले काय लॉक फोडूंक ना ते हे केला तेंच्यांनी सायडीक रोड आसा तो कट केला लोकां फोडूंक आनी अशी न्हू आतां ते सेक्युरिटी आमी कॅश हांगा दवरप ना आमी सद्दां डेली कशें कॅश व्हरतले ते सुद्दां रिस्कूच वाटेर व्हरपाक सद्दां डेली आनी परत हाडपाक म्हणून रिस्कूच न्हय त्या शिवाय पळय डॅडीचे एकदां हांगासर तो गल्लो आसलो दिसाचो तो फाटल्यान गेल्लो कस्टमर ना म्हणून कितें हाडपाक हांगाच्यान उखलून येला मागीर ती सेक्युरिटी खवरली पीआय डायरेक्ट सांगता म्हाका सांग तुमची आतां गव्हर्नमेंटा कडेन कितें अपेक्षा आहा म्हणजे कितें बाबा कितें कशा पद्दतीन सेक्युरिटी तुमकां दिवंक जाय पद्दतीन सेक्युरिटी आतां पीआय इंचार्ज सांगता कित्याक ना तेणी सांगला म्हाका हांव गेल्ले भावा बरोबर तो कितें म्हणटा आमी काय देव न्ही हेका चोरक आमकां कशें कळटलें तुमी जेन्ना कंप्लेन करतले तेन्ना चोरी केला म्हणून आमकां कळटलें हांवें ताका विचारलें जर तर तुमकां चोरी करतकच कळटा जाल्यार ते चोराक धरपाक तुमचे कडेन आजून कांयच टॅक्नॉलॉजी नाका विचारलें हांवें ताका तर हांव म्हटलें अशें सहजच जाता म्हाका म्हटलें भितूतली कांयच आयडिया ना तुमच्या हितूंतली म्हटलें तुमच्या प्रोफेशनांतली फक्त हांव तुमकां जर तर चोर तो इतलो एडवान्स जाला जाल्यार तुमचे कडेन आजून कांयच टॅक्नॉलॉजी तुमची हे जावंक नाका विचारलें हांवें ताका तो मागीर उगीच रावलो मागीर म्हाज्या भावान ताका सांगला तुमचे कडेन सिस्टम जाय तो कन्सल्टंट हेजो GSIDCचो तेणी सांगला पे वर्सांक ते सादे 15 कोटी मोडटा म्हणून आपुणूच एस्टिमेट काडून दिता तांकां म्हणून तुमकां 1-2 कोटी खर्च येतलो तसली सिस्टम करपाक तुमकां कितें जाय तें हेका मिनिस्टरांक खबर नासता म्हणून सांगलें तेणी हे तुमचें काम तुमी कळप हें काम तुमचें तुमी तांकां कळोवपाचें कितें तें आनी तुमकां जर कळना जाल्यार कोणाचें सजेशन घेवपाचें कोणाक कितें खबर आसा तें आनी त्या प्रमाणे तुमी वागपाचें तुमकां हांगा बसून तुमकां कळटा चोरी खंय जाल्या ती म्हणून सांगलें तांकां तसली सिस्टम तुमी करून दवरा म्हणून सांगलें मागीर तो हांगा बरें मिटींग तेणी मिटींग करपाची केल्यार दिसता म्हाका कांय खबर ना कलेक्टरा बरोबर बी तेन्ना तेणी ताका तेंच्यांनी येता म्हटलां पण म्हाज्या दृश्टीन कितें म्हणटा हांव आमची आतां चोरी जाली ती परत मेळचें ना तें आमकां खबर आसा पण अशेंच जर सदांच चालू मागीर ते कॅश मेळना म्हणून मागीर लोकांचो मालूच चोरून व्हरतले तेजेर कितें हें आसा तेन्ना मागीर म्हणटले पुलीस कॅश मेळ्ळी म्हणून बाकीच्या वस्तू हातलांक ना ती मेळ्ळी ती डायरेक्ट मेळ्ळी आनी म्हाका कशें हें आसलें तें कन्फर्मेशन हांवें आदलेच दीस मेजून दवरल्या ती कॅश दिवपाचें आसलें म्हणून हांवें तशें बंडल करून दवरलेलें आनी आमची मोड आसता भितून 100ची 200ची बीन आतां ते आमी चोरांक कळटा जाल्यार कळोनी चोराची आमकां जर चोराची सेक्युरिटी ना जाल्यार कितें फायदो आमी बिजनस कशें करतले धंदो कितें रातचें कितें ना जाल्यार हांगा न्हिदूंक रावपाचें पडटलें आनी दवरपाचें खंय घरान दवरपाक मेळटा घरानूय कोण दवरिना कॅश बँकेन कॅश कोणाक दिवपाचें जाल्यार बँकेन 4-4 वरां उबी रावची पडटली कॅश काडपाक ATMान गेल्यार थंयसरूय रिस्क ना खंयसरूय दवरल्यार रिस्कूच आसा न्हू मेन इम्पॉर्टंट इज सेक्युरिटी ती तेंच्यांनी करपाक जाय न्हू खंय तरी तें हांव म्हणटा आतां आमी पुलिसान वयतले आनी तुमचे आमी डिमांड ताका सांगता तशें आमी तेजे कडेन उलयला बीन हांव तेजे कडेन PI कडेन हांव उलयलां तेजे कडेन तें म्हटलें हांव तुका आमचेंच सांगिना फुडें म्हटल्यार खूब कितें जावपाचें आसा
तेजे कितें रिस्पॉन्सिबिलिटी जातकरूच मागीर तुमी एक्शन घेतले गांवच्यान ते बीन तुमचे कडेन जायना म्हणून तुमी डायरेक्ट सांगता आम्ही आता येयले ते टुगेदर ऑफ म्हापसा युनिटीच हे जाय करपाक लागून आम्ही ते येयले की तुमचे असे प्रॉब्लेम हा खंय तरी सेक्युरिटी ही जावकूच जाय ही नगरपालिकेची जबाबदारी आहा आणि पुलिसेची जबाबदारी आहा हांगा सगळे कॅमेरा जर आसले तर पळटले आसले न्हू हांव दुसरी एक गजाल सांगता तुमकां थोडे जाण कितें सांगता हे थोडे शॉपकीपरूच तेच सारके ना जाल्यार कितें जातलें हे सुराटे येता पळय ते हे सुराट्यांचें काम न्हू हे त्यांचे ते टोळी एडवान्स कोण आसा पळय चोर त्यांचे काम ते हे कांयच करू शकना हे त्यांचे प्रोफेशनल चोर हे हय बरोबर तेका खबर आहा कशे लॉक त्यांचे सगळे हे आसा कितें हांव काय भितून अशें ना तेचे हे सांगता तुमकां ते प्रोफेशनल चोर हे कोणूच करू शकना सांगले मागीर तशें डोंट वरी आम्ही पोलिसेकडे त्या शिवाय म्युन्सिपाल्टीचे उलयता तेजी तर 100% चूक आसा सगळ्याच बाबतीन सगळे कडेन सतयता ते आतां हांव सगळें उलयना पण एटलिस्ट मार्केटान कितें चल्लां पळय तें तरी हें करा तुमी दुसऱ्यांचे हेजेर बिजनसाचेर प्रॉब्लेम जाता खूब कितें कितें जाता फाल्यां हांगा आनीक कितें एक्सिडंट घडलो न्हू कंट्रोल जावचें ना म्युन्सिपाल्टी कडेन मागीर कितें करतले नुकसाण जातकूर आमी धांवत येतले पुलीस आनी मागीर सांगतले आतां जालें न्हू आमी कितें करूं शकता हें तेंचें उत्तर वचत तेंच उत्तर न्हू तेंचें मागीर एक्झॅक्टली मागीर सगळ्याक युनिटी जाय पयलीं म्हणजे युनिटी जाय गोंयकारांची आनी तेच्या फुडें हे तर हांव कित्याक सांगता सांगूया गोंयाचे फुडें फुडें न्हू सारके धोक्याचे आसा सारकी धोक्याची घंटा वाजपाची आसा फुडें फुडें ते गोंयाकार प्रत्येक इच अँड एवरी गोंयाकारान तेचो विचार करपाचो फक्त आपलो पर्सनल ऑल ओव्हर गोवाचो विचार करून फुडें सरपाचें तेच हांव सांगता बरोबर ओके टुगेदर फॉर म्हापसा आमी म्हापशाक लागून कितें तरी सारकें करपाक जाय तेका लागून आमी फुडें सरल्या युनिटी जाय आनी युनिटी लागून नाल्यार हो असो प्रॉब्लेम जाता पळय ते बायलेन आतां सांगलें कितें कितें प्रॉब्लेम तिजे 90,000ची कॅश आसली ती वेपाराक दिवपाक तिने दवरलेली तेजो आनी बाकी वेपाराक हात लावना फक्त कॅशूच तेंच्यांनी 90,000 काय तेजे वयर कितें बारीक आहा ती येयले तुमचो कितें प्रॉब्लेम जाता आमकां स्ट्रेट CCTV जाय हांगा आनी प्लस लायट ना आमची काय शेड्यूल काय लॉक म्हणटा शेटर म्हाका दिसता कॅशा खातीर तुमचे केस नासले ना कॅश म्हणजे कितें ओल्ड रिंग कितें आयलें सांगू काउंटर एक काउंटर आनी गोल्ड तुमच्या म्युन्सिपाल्टीकडून एक्सपेक्टेशन आनी पुलिशेकडून एक्सपेक्टेशन कितें आहा आमी आतां पुलिशेक वयतले आमी पुलिशेक वयतले तुमचे ग्रिवन्सीस कितें आहा ते थंय मांडटले आनी वेपाऱ्यांची ही समस्या वेपाऱ्यांक हें इमिजिएट जाय बरोबर तेन्नाच कितें तरी घडटलें नाल्यार तें आमचें जावचें ना. सिक्युरिटी वाडची पडटली आनी मातशें CCTV ऑल ओवर द मार्केट युनिट आतां मातशें मॉलान सुद्दां गेले जाल्यार एवरीवेर वी नीड इन म्हापसा ऑल्सो CCTV तुका पेट्रोलिंग जाय पुलिशेचें हे उगडलेले हे उगडलेले हेंच्यांनी हे ट्राय केलेले बॅन करपाक फूल उगडलेले फूल उगडलेले जाल्यार तुमचे CCTV दिसूंक जाय ना पण आमचो मिटर कनेक्शन आहा इफ यू ऑफ द मिटर स्विच ऑफ केले यू कॅन कीप ऑन बिकॉज आमचे लायट कितें प्रॉब्लेम जाता नाल्यार कितें जाता मिटर चालू दवरल्यार परत प्रॉब्लेम लायटीचो प्रॉब्लेम रिस्क आहा आनी कपड्याचे न्हू सर्किट जाले कितें जालें दॅट्स वाय वी नीड अ मेन लायन मेन एक लायन आसलेलो ते काढून आमी CCTV आणि म्युन्सिपाल्टीची ड्युटी मरे म्युन्सिपल मार्केट देव टू प्रोवायड मागीर ते बाकी करता मरे आतां पुलीस कितें सांगता प्रत्येक वेपाऱ्यान CCTV लावपाचो म्हटलं म्हणून जायना मार्केट मार्केट बिलोंग्स टू द म्युन्सिपाल्टी पैसे घेवपाक हाऊस टॅक्सूय घेता आनी रेंटूय घेता ओनरान लावप ते रेंटर रावता ताणे ओनरान ओनर ऑफ द शॉप म्युन्सिपाल्टी But still, if municipality is not good enough, so we'll try to put a CCTV camera. ना at your end you can do that but it is their responsibility ना पण कितें आसता जाणा मरे थोड्यांचो सामको थोड्यांक परवडना थोडे नवे आसता धाकटो शॉप आसता कशें घालता There will be breakfast shop.
म्हणटा हांव तुका तेंच्यानी लावचें न्हू म्हणल्यार 3,000 CCTV येता हय ते धाकटे ते आता वी आर प्लॅनिंग फॉर दॅट बट वी नीड पूण ते जे आसा न्ही ते काडून दवरूंक शकता तूं. सर्वेलन्स जाय रे. 3,000 ना ते काडून काडून पळय कोणी काढला त्या ना तू पळय पयर ते वयर डरोडो घालप येता न्ही आमगेर पंड डॉक्टर घाणेकार तांणी ते हे चोरून व्हेले DVR चोरून व्हेले सो हांगा CCTV कसो जाय कनेक्शन डायरेक्ट हाजे कडेन पुलिसांक कडेन जाल्ले CCTV सर्वेलन्स जाय पयलीं आसले ते म्हापशा बाजारांत ते सगळे थंय आसलेले कनेक्शन पुलिशेन तशेंच वर्सभर कितें चल्ले ते मागीर मोडले ते व्यापारी सोदपाची गरज ना तुमच्या सोदपाक ते इतले हुशार असतात ते DCR उखलून व्हरतात कडेन पात्रांव रे आपका कैश लिया कपड़ा लिया कुछ नहीं आपके पास क्या कैमरा है है पर बंद था ना कॅमेरा बंद था. कैमरा बंद है चलता नहीं बंद रखा था बोले तो स्विच हम बंद करके जाते हैं ना लाइट बंद सगळं करेगा. same system. पण कैमरा है तुम्हारे पास हाँ कैमरा क्या झालं ते काय एक्झॅक्टली कशा बनायचं फायर आणि बर्गरी करा फायर आणि काय ना रे वर्साक 200-300 रुपया पडटा आणि नाल्या आमी मर्चंट असोसिएशना कडेन निवेदन करून तशा लोकांनी करचे शेवट बरो आसला म्हाका. मर्चंट असोसिएशन ऑल्सो कॅन डू ना आमी कितके लुकसाण झालं फक्त हेड तुझ्या हातून काय कित्याक तेंची सेक्युरिटी ना तेंची गव्हर्नमेंट इज फेल्ड सो कलेक्टरान नुकसान भरपाई दिवची कोणाचे कितें कलेक्टरान हे तुझे जॉब मला नाही तू तुझे काय वस्तू घातला ना वस्तू घात जाल्यार व्हरोंक ना काय सगळे उचकून उडयले दाखयले काय कपडे बी काडून उडयले गल्ले धरताले ते पयशेच जाले हांगा पयशे जाले फाल्यां चुडीदार कोण घालून गेला कळटा एरियन CCTV ना वी रिलाय ऑन सम फुटेजीस टू क्रॅक डावन द केस पण तरी आमचें इन्व्हेस्टिगेशन आहा चालू वी आर लिडींग टुवर्ड्स द कन्क्लुजन. आता जर तुम्ही पयशे जर जाल्यार चोरी करपाची मोडस ऑपरेंडी सगळ्यांची सेम आसा आनी तांकां जाय आसली फक्त कॅश तेंच्यांनी वेपाराक खंयचेच हात लावना आनी शटर ब्रेक करपाचे तेंच्यांनी लोकांकूय हात लावना ते हेजो जो शटराचो जो कान आसा तोच तेंच्यांनी कान प्रत्येकाचो बँड करून मोडून तेंच्यांनी ते शटर ओपन केलेले आसा आनी मागीर तांकां एक कदाचित तेंच्यांनी भितून कॅमेरा पयल्या आनी तेंच्यांनी मागीर भितून ते हात लावना असो एक प्रकार आमी आतां सगळ्या बाजारांत प्रत्येकाक मेळोन येयल्या आनी तेंचो अंदाज असो आहा की तो कॅमेरा पयना फुडें एक टायम ते समजलें कितें आमी सांपळोवंक शकता म्हणून त्या खातीर भितून आनी परत ते शॉपांनी हें करूं ना एकट्याच बायले जे ते आरोलकर म्हणटा पळय तेजे तेंच्यांनी कॅश येयल्या तेजे हितून कॅश मेळ्ळ्या बाकीच्या हितून खंयच्याच वस्तूक तेंच्यांनी तसो हात लावना कित्याक ते सगळे रेडीमेड गार्मेंट आनी तेंच्यांनी एक सोडून दोन अशे सिलेक्टेड अशे शॉप तेंच्यांनी हें केलां म्हणजे ते जाणा जाल्ले लोक आसूंक जाय एक दुसरें साहेब पेट्रोलिंग तुमचें सारकें नासता पेट्रोलिंग साहेब त्या पॉयंटाचेर 9 आसूंक जाय पयलीं मोटरसायकल ना कांय ना दाणे घेवन बाबडे ते पुलीस पयलीं रावताले पण युनिफॉर्माचो जो इफेक्ट आहा पळय तो इफेक्ट सगळे कडेन वयता तो इफेक्ट आतां ना आनी आतां कितें जाता आतां सादारण तुमकां 12:30 एक जायसर रेस्टॉरंटां फास्ट फूड हें तें चालू आसता ते कितें करता आमलेट खावपाक रावता तेंची स्टडी आसता रेकी कशें करतात ते आतां आमलेट खावपाक रावपा आमलेट खाता म्हणसर खंय कितें कोण कितको वत रावता कितें करता हे तेंचे सर्वे कंप्लीट आसता आतां दोतोर घाणेकाराच्या भर वस्तीन साहेब ती आजून डिटेक्ट जावना म्हणजे हें जर कंटिन्यू जालें जाल्यार सिनियर सिटीजन जावं भुरगीं जावं बायलां हे तांकां सेक्युरिटीच्या दृश्टीन कितें आहा म्हाका सांग तुमी स्ट्रिक्टली कितें तरी सर्वेलन्स करना पयलीं हांगा तुमचे कडेन CCTV कॅमेराचें हें युनीट तुमचे कडेन आसतालें आतां घाणेकाराचेर जर पयशे आहात जाल्यार इंडिविज्युअल घातले जाल्यार तो DCRूच घेवन गेले ते
म्हणून तुमकां ते फुटेजूय मेळपाची परिस्थिती डिफिकल्ट. आतां हांगा शॉपावाल्यांनी कितें करता ते मेन स्विच ऑफ करता, कित्याक फाल्यां कडेन शॉर्ट सर्कीट जाल्यार तेंची शॉपूय जळोंक शकता, मागीर परत तेंकां रिस्की. म्हणून ते शॉप बंद करतना ते मेन स्विच ऑफ करता, मागीर तो CCTV चलना. म्हणजे ह्या दृश्टीन तुमी सिरियसली साहेब कितें तरी एक्शन ही जावकूच जाय टायम बाउंड, नाल्यार हें जावचेंच ना. म्हापसा मुन्सिपालिटी कितके फावटी आमी लेटरां केली, सगळ्यांनी केली, घालता म्हणून सांगलें. आजून एकूय CCTV सुरवातीक थोडे घातले हेंच्यांनी, पूण एकूय तेंचो चलना. आतां दुसरें कितें करा तुमी सर, गणपती पुजता पळय थंय एक तुमी परमनंट PSI आनी तेजी टीम ही आसूंकूच जाय सर इन्स्टॉल. जप करून कितें तरी इन्सिडंट जालो जाल्यार कोण तरी हांगा पावता म्हणून सर थंय बाजारांतल्या बाजारान इन्फॉर्म करूंक मेळटलें. आनी पेट्रोलिंग हें इम्पॉर्टंट जाय. त्या पॉयंटाचेर 9 तो मनीस आसूंक जाय. आतां तुमी गव्हर्मेंटान व्हेहिकल दिल्या ते कांय ना, ते चिप्स घेता, सॉफ्ट ड्रिंक घेता आनी ते खंयच्या तरी झाडां पोंदा बसता आनी ते खाता आनी मागीर त्या टायमार तेंची ड्युटी सोंपली की परत येता साहेब. तुमी मुद्दम पळया, म्हाजी चॅलेंज आहा ते पेट्रोलिंग कशें करता ते. गाडयेन रावन पेट्रोलिंग जायना साहेब, कोण पळयता तांकां. आतां तुमी साहेब बाजारांत जर तुमी त्या स्पॉटाचेर येशात जाल्यार तुमी उबे रावल्यारूच तेचो इफेक्ट जाता, नाल्यार तो इफेक्ट जावं शकना. रस्त्यार पुलीस पयल्या शिवाय तो एक हें जो दरोडेखोर जावं तो चोरी करपी तो युनिफॉर्म पयलो की ताका कळटा की हांगा आतां पेट्रोलिंग आहा. हो सायकोलॉजिकल इफेक्ट आहा पळय हो पुलिसांचो ना. आनी ताका लागून साहेब हो प्रॉब्लम कंटिन्युअसली जाता. हांव तुमची इंडिविज्युअल मिस्टेक आहा म्हणिना, पूण हें कंटिन्युअस प्रोसेस जावंक जाय. हेच्या पयलीं अश्यो अनेक जेन्ना तुमचे कडेन कांयच नासतालें तेन्ना ते बाबडे दाणे घेवन रावताले. तो इफेक्ट आमी पयला न्हू, तो इफेक्ट कितको पावरफूल जाता आनी ताका लागून ते येवपाचेच बंद जाता. आयज ठरावीक आंध्र प्रदेश मागीर कर्नाटका अश्यो ठरावीक तेंच्यो टिमी आहा, त्या एरियेन तुमी तांकां धरूं सुद्दां शकना, कित्याक तांकां ऑलरेडी मॅसेज वयता की अमके अमके गोंयचे पुलीस येता जावं आनी खंयच्या राज्यांतले पुलीस वयता तुमकां तांकां इन्फॉर्मेशन पयलीं मेळटा. ते त्याच कामाचे लोक ते थोडे अमावशेक करता, थोडे पौर्णिमेक करता, अशी तेंची सिस्टम आहा आनी त्या पद्दतीन हें करता. आतां म्हाका सांगा, फाटल्या फावटी तुमचो स्टेटमेंट आहा, DGPचो स्टेटमेंट आसा की ते बांगलादेशी बॉर्डर क्रॉस करून वयता आनी बांगलादेशी बॉर्डर क्रॉस करून परत येता आनी गोंया पर्यंत पावता. तो म्हणटा सेक्युरिटी कांयच ना, नॅशनल सेक्युरिटी फेल आनी आमची सेक्युरिटी फेल. म्हणून अशे हितून सिनियर सिटीजन, भुरगीं, चेडवां, बायलां बाजारांत येवप ना, कितें करप, कशा पद्दतीन आमी फेस करप, ह्या सगळ्या गोश्टीचो साहेब लोकांक भंय जाल्लो आहा. आनी हें म्हापश्या तर कंटिन्यू चालूच आसा. ह्या दृश्टीन साहेब तुमी कितें मेजर, तुमी स्ट्रिक्टली कितें तरी मेजर घेवंक जाय. सर्वेलन्स हें CCTV कॅमेरा हे जायत, ही सारकी काळाची गरज, जेणे करून तुमकां एटलिस्ट डिटेक्ट करपाक तरी मेळटलें. आतां ती फाटल्या फावटी कितकी वर्सां जाली साहेब, ते शेट्टीची मर्डर आजून डिटेक्ट जावंक ना. भर वस्तीन त्या कॉर्पोरेशन बँकेचे देखी ताका कितकीशींच वर्सां जालीं तो मेळूंक ना. मागीर एक टिचर तेजेर एसीड मारून ती डिटेक्ट आजून जावंक ना. म्हणजे म्हापश्यां ही पयलीं पासून जी परंपरा आसा ही आजून पर्यंत म्हत्वाच्यो केसीस ज्यो आसा साहेब त्यो डिटेक्ट जावंक ना. आनी ताका लागून म्हाजें डिमांड आसा आमचो की ह्या दृश्टीन तुमी कितें तरी सिरियसनेस घेवन आमचें तुमकां पूर्ण तुमी सांगा आमकां खंय वचोंक जाय, कितें करूंक जाय, आमी तुमकां इनपूट दिवंक शकता की अशा परिस्थिती. आयज साहेब तुमी पळयशात जर सकाळचे लेबर आहा पळय तेंचें व्हेरिफिकेशन स्ट्रिक्टली जावंक जाय. तेंचे कडेन कार्डां ना, डेली वेंडर आहा, तुमी मुन्सिपालिटी डिमांड करा, सुप्रीम कोर्टाच्या ऑर्डरी प्रमाणे तेंच्या कडेन आयडेंटी कार्ड आसूंक जाय. आनी आयडेंटी कार्ड नसल्या कारणान तुमकां कळना तो मनीस खंयसरलो कितें आहा, तुमकां इजी पडटा तें चॅक करपाक. फाल्यां काय तो शॉपकिपराचेर मनीस तांकां सुद्दां तुमी शॉपकिपराक सांगूंक जाय तुमच्या मनशाचे ते हें आहा, सेल्स गर्ल्स आसा किंवा सेल बॉय आहा, तेंची आयडेंटी कार्ड करूंक जाय. म्हणजे जेणे करून त्या मनशाक तुमकां कळटा बाबा, तुमच्या कडेन कळटा बाबा हो मनीस ह्या शॉपाचेर कामाक आहा. मागीर तेणी सोडल्या बरोबर सुद्दां तुमकां तेणी रिपोर्ट करूंक जाय, नाल्यार हें जावचें ना साहेब. म्हणजे तुमकां इजी पडटलें हें सगळ्या यंत्रणेक हें करपाक. कित्याक आमी पुलिशेक गाळी घालपाक आमकां सोंप्यो, आमकांय कळटा तुमचे थोड्यो डिफिकल्टी आहा, तुमचे त्या पद्दतीन गव्हर्मेंटानूय तुमकां त्या पद्दतीन सहकार्य करूंक जाय, पूण तें सहकार्य तुमकांय मेळना हें आमकांय कळटा. पण साहेब आमी शेवटी ह्या म्हापश्या शहरान रावता म्हणटून आमची जबाबदारी आसा. आमकां कितें दिसता की पुलीस आहा, पुलीस आमचें योग्य काम करतले, पूण तशें घडना न्हू साहेब. आनी ताका लागून आमी कितें करपाचें आनी तुमची आतां फुडें स्टेप कितें आसतलें तें तुमी सांगा आमकां. कारण पुलिसांचो कितें आतां आमी मार्केटान सुद्दां भोंवले पळय, ती डायरेक्ट तांचो आरोप पुलिसांचेरूच आसा. ते सगळे म्हणटा की पुलीस कांयच करिना आमच्या हांगा. कित्याक आतां म्हापश्यान पळय 2-3 केसी सांगल्यो
डॉक्टर घाणेकराची केस, मागीर तो एक गोल्डस्मिथ शॉप लुटिलो, ताका जवळ जवळ 10-12 वर्सां जालीं, ताची कल्प्रिटूच सापडना कोण. सो जे क्रायम करपी आसता तांचें डॅरिंग वाडटा. आज तांकां खंयच म्हापशान जाल्यार म्हाका दिसता कोणाकूच भंय उरिल्लो ना. फाटीं होते रिपोर्टरांनीच दाखयल्लें, होते रातचे थंय डायरेक्ट प्रॉस्टिट्यूशन चलतालें थंय सिरसाट लॉजा कडेन, कळ्ळें. म्हणजे हांगा काय म्हणजे भंयच उरूंक ना पुलिसांचो, कारण केन्ना थंय पुलीस थंय बाबा रातचे रावंडाक वता तें पळोवंक ना. हांवें सुद्दां स्वता पळोवंक ना. आतां हरशीं मार्केटान सुद्दां ते नाकाबंदी बी रातची करूंक जाय, कित्याक मार्केटान खूब इन्सिडंट जाले आतां. फाटीं हाजो तो वरें नासनोडकार, ताजो शॉप लुटिल्लो. आनी म्हापशान मार्केटान तर चालूच आसा, बारीक बारीक अशें फोडप तोडप आनी ते चोरयो करप चालूच आसा. आनी स्पेशली जे शेटकाम करता दे आर बंगाली. आतां ते बंगाली काय बांगलादेशी काय आनी कोण, कित्याक थोडे आतां हाज्या पयलीं गोंयान अशे क्रिमिनल सापडिल्ले आसा जे खूब तेंप रावता येवन. ते हांचे ते व्हेरिफिकेशन करप इज व्हेरी इम्पॉर्टंट, कित्याक ते सुद्दां कोण काम करपी कारागीर आसा पळय तांचे, ते कारागीर सुद्दां ते सुद्दां नोको आसतले ते खून करून आयल्या काय कितें करून आयला आनी हांगा रावता इतलीं वर्सां, ते कोणाक खबर ना. सो म्हापशान सारकी अंधाधुंदी चल्ल्या. काल सुद्दां पळय थंय डेड बॉडी सापडली ती फाटल्यान. तो सकाळीं थंय आसा आनी महाराष्ट्राची एक ओमनी येता, ही येता एम्बुलन्स, आनी एम्बुलन्स येवन ती ताका आतां व्हरपाची तयारी. आतां ताजो मर्डर जाला काय ती तांचो कोण आसाय काय व्हेरिफिकेशन घेता तेजें, तो तांचो कोण लागता काय ना. फाल्यां ती अशें कोणाकूय हाडटले खून करतले आनी ते लिपोवन दवरतले. महाराष्ट्रांतले हाडटले तोंडे बाबड्या एका मनशान पळयलें आनी ताणें सांगलें एका हांकां रिपोर्टराक फोन करून, म्हणून ती गजाल कळ्ळी. नाल्यार हाज्या पयलीं व्हेल्याय आसतलें आनी व्हरून खंय उडयली बॉडी किंवा जळयली बॉडी कोणाक कळटा. म्हणून अशें म्हापशान जें चल्लां पळय तें खंय तरी पुलिसांची वचक जाय, कित्याक आमकां तो बाकीचें आमी कोणाचें उलयना, म्हणून आमी पुलीस स्टेशनाक तुमचे कडेन आयल्या म्हणून तुमी फुडाकार घेवन थोडी गजाली करूंक जाय. इवन म्युन्सिपाल्टीक तुमी डायरेक्ट करूंक शकना, पूण यू कॅन एडवायज म्युन्सिपाल्टीक सांगूंक जाय की आतां ती म्युन्सिपल मार्केट ती तांचें मार्केट, दे आर ओनर म्युन्सिपालिटी, बाकीचे सगळे आतां लीज होल्डर आनी सब लीज होल्डर आसा. सो म्युन्सिपालिटीची ड्युटी आसा तांकां आय कार्ड दिवपाची. तांणी सगळ्यांनी आय कार्ड कंपल्सरी दवरूंक जाय. म्हणजे रातचे जर मार्केट बंद करता, मार्केटान थंय फुटपाथार रातचे कोण कोण न्हिदिल्ले आसता ते कोण, तांकां न्हिदपाचो कितें अधिकार आसा थंय, तांकां उठोवन भितर घालूंक जाय. एकदां जर कळत किंवा मार्केट बंद करूंक जाय, सगळें सील करूंक जाय आफ्टर 10 o'clock आनी सकाळीं मागीर 5 जावंक उडोवंक जाय. तो म्हणसर मार्केटान कोण येता ताजे मागीर कोण डॅरिंग करचो ना भितर सरपाचें. आतां कितें जालां, मार्केट ओपन आसा 4-5 सायडींतल्यान, कोणीय कसोय भितर येता, थंय ते न्हिदिल्ले आसता, ते मागीर रेकी करता. हे आतां ना म्हणल्यार 15 दीस तरी तांणी रेकी केल्या आसतली. ते कितें रोखडे 2 दिसान करूंक नासतलें काम. तांणी इतली शॉपां तांणी फोडल्या, सिस्टमॅटिकली तांणी कट केला ते तांकां खबर आसा. आनी फाटल्या सायडीन थंय लायट ना, काळोख आसा, सो तांकां ते सुद्दां तांणी नोट केला की हांगा काळोख आसा, हांगा फोडपाक इजी. अशे खुबशे ते प्रकार घडटा. म्हणून तुमी आतां फुडाकार घेवन जे तुमच्या दृश्टीन शक्य आसा ते तरी तुमी स्टेप घेवंक जाय. कारण आनी एक सांगपाचें म्हणल्यार हांगा म्हणजे आमचो सुद्दां एडवायजर जो डॉक्टर नंदकुमार कामत, सायंटिस्ट, तांणी सुद्दां फाटीं पुलिसेन तुमी नाशिल्ले तेन्ना 2024 तांणी हांगा कशें पुलिसींग करप, कितें करप, इम्प्रोवायजेशन इन पुलिसींग, तांणी फूल रिसर्च करून सबमीट केल्लो. आनी तुमचे जे ऑफिसर आशिल्ले तांचे बरोबर तांणी इंटरेक्शन करून तांकां सगळें सांगिल्लें, पॉयंट्स दिल्ले म्हापशेचे खंय खंय नाकाबंदी जाय, कशें म्हणजे जे लुटपी क्रिमिनल्स आसा ते कशें म्हापशान एंटर करता हाजेर तांणी रिसर्च केल्लें. आनी आतां ते म्हापशा रावता म्हणून तांणी तो रिसर्च केलो. सो अशे जे व्यक्ती आहा जांचे रिसर्च तांणी केल्लो आसा, तांकां नॉलेज आसा, तांचो तुमी हेल्प घेवंक जाय. आनी तांणी जो रिसर्च तुमकां सबमीट केला आनी जे तांणी उपाय योजना कितें सांगल्या त्यो तुमी इम्प्लिमेंट करूंक जाय अशें म्हाका दिसता. कित्याक तुमी ते विचारा आनी ते आसतलो तांचो रिपोर्ट, आनी तो घेवन नाल्यार तुमी परत तांकां रिक्वेस्ट करा, ते येवन तुमकां सगळें सांगतलें की खंय खंय कित्या खातीर जाता हो क्रायम आनी कसो टॅकल करूंक शकता. हे तांणी रिसर्च केल्लो आसा. म्हणून म्हाका दिसता तुमी तांची हेल्प घेतल्यार बरी. PCR व्हॅन दवरलेली आहा आमची थंय पेट्रोलिंग करपाक. मागीर नाकाबंदी आमची ऑलरेडी थंय हितून आसता, खंय गांधी चौकान. आतां तेच्या वयर आनी करतलो जाल्यार आमी हें करता, आमचो स्टाफ कसो कितें मेळटलो तेचेर आहा तेचेर येवन आसून आमी मागीर हितूनय आमची ती शकुंतला पळय आहा
थंय कशें कितें आहा ते पॉयंट पळयता आमी. मार्केटान साहेब कितें आहा, एकीकडे तुम्ही एकीकडे एकेकडे दवरून काय फायदो कांयच ना. फायदो ना. खबर आहा म्हाका कळटा तें. आणि कितें जाता शकुंतले कडेन दवरून जर कांयच फायदो टुगेदर फॉर म्हापसा हितून आमचे अध्यक्ष, जनरल सेक्रेटरी, बाकीचे पदाधिकारी आसात. आमी गेल्ले म्हापशा आनी आमी पळयता की म्हापशा चोरयेचे हे वाडत वयता. आतां काल 7 शॉपां फोडली, आतां हेच्या फुडें कितलीं शॉपां फोडटली खबर ना. आनी म्हापशाची हिस्ट्री आहा की मर्डर जाले, बंगले फोडले, पण जे कोण आहा पळय अजून एक्यूज धरलेले वचना. तेन्ना हांव मागता की जी शॉपां दिल्या ही म्युन्सिपाल्टीचें काम आसा. आयज आमी पळयता की म्युन्सिपाल्टीचो फक्त कारबार हो कॅबिनान चलता, एकामेकाच्या शॉपाच्या खातीर झगडटात, कोणाचें रेजोल्युशन घेवंक ना, कोणाची आपापली शॉपाच्या बद्दल कोणाक कितें म्हटलें मिनीट चेंज केल्ले वयतात, अशेंच गजाली आयकता. पण म्हापशाचे जे बाजारपेठ आसा आनी आमी म्हणटा की इकनॉमिकल ही गोंयान म्हापशा सेकेंड म्हणटात, म्हणजे रेवेन्यू जनरेट करता, त्या हेका जर सुरक्षा दिवं शकना ताचो उपाय कितें. पयर आमी पळयला की आमचो आमदार म्हणटा की अशे खुबशे एसोसिएशन येतात की खंय इलेक्शनाकूच येतात. हेणी आतां ते इलेक्शनाक आपल्या खातीर म्हटलां काय खबर ना, कारण आमी पळयलां की सगळ्या म्हापशा शिमेचेर नाल्ल फोडले गेल्ले वयता. आनी तो सांगता की आमी म्हापशान हें करतले तें करतले, आनी अशें आयकूंक येयलां की 31 करोड हे एका मोडला म्हणून रस्ते सारके करपाक. तितूले 31 करोडाचे 1-2 करोड मोडून म्हाका दिसता CCTVची आयज सत्त गरज आसा. आनी त्या खातीर आमचे डिमांड आसा. आमी कलेक्टरा कडेन DGP कडेन वयतलेच, कित्याक आमी आतां उगी रावपाक ना. खूब जाले, सोंसून म्हापशान खूब जाले, त्या खातीर सगळे म्हापशाकार एक जाला. आनी त्या खातीर हेचो आवाज आमी एक मेमोरंडम हांगा दिला. आनी हेच्या फुडें जी कारवाई आनी बाकी कितें जातलें तेचेर आमचो सारको मॉनिटरींग आसतलें. आनी जे डिपार्टमेंटाक ज्या हेका दिवंक जाय तेका आमी दितलेच. हांव मागता की आमदारान मातसो हेचेर लक्ष घालचो, कळ्ळें. जो थोडो काळ आसा पळय तितून एक थोडे तरी अच्छे दिन म्हणटा पळय ते आमकां म्हापशाकारांक मातशें दाखोवचें तुवें, कळ्ळें. हे रिक्वेस्ट आहा की चोरी तरी जावचूंक जायना. आतां थोड्या दिसांनी पावस येतलो, मागीर सण येतले, आनी चोरी आनी मर्डर्स म्हाका दिसता म्हापशा आनी एरियांसून बार्देजा पर्यंत पावल्ले आसात. हे लोकांक सांगपाचें ना. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता लोक येवपाक आनी लोकांच्या भितून भंय आहा. आमी टुगेदर फॉर म्हापसा एक कमिटी आतां PI कडेन आयिल्ली. काल जी 6 दुकानां म्हापशा बाजारांत फोडली ताजे निमित्त घेवन आमी आयिल्ले, कारण म्हापसान क्रायम हो वाडत आसा. सो आमी थोडी आमची डिमांड्स आसा ती PIक सांगिल्ली आसा. एक म्हणजे आमी PIक सांगिल्लें आसा की तांणी म्युन्सिपाल्टीक एडवायज करचो, रेकमेंड करचें की म्हापसा मार्केटान CCTV कॅमेरा सगळ्याक बसोवचे म्हणून. कारण थंय कॅमेरा नाशिल्ल्या कारणान अशा प्रकारचे चोरी करपाचे धारिश्ट हे गुन्हेगारांक जाता. आज म्हापशान वचत थंय आमी पळयलां की जे मायग्रंट्स लेबर आसा, काल सुद्दां एकलो थंय डेड बॉडी आमकां सांपडली. अशे मायग्रंट लेबर जे आसा तांची कांयच आयडेंटिटी ना, व्हेरिफिकेशन ना, आनी ते जाय तशे जाय थंय मार्केटान न्हिदतात, जाय त्या टायमार न्हिदतात. अश्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा त्यो अवॉयड करपा खातीर म्हापसा मार्केटान रातचे 10 ते सकाळी 6 जायसर थंय बंदी करची म्हणून कोणाकूय येवपाक, आनी थंय गस्त वाडोवची, आनी थंय कोणाकूच येवंक दिवचें न्ही. आनी पेट्रोलिंग जें आसा तें म्हापसा मार्केटान चालू करचें, कारण जे आमी कित्येक वर्सां पळोवंक ना थंय पेट्रोलिंग, तें पेट्रोलिंग थंय इमिजिएटली चालू करचें आमी मागला. कारण म्हापशान आतां बिकेन सांगिल्ल्या प्रमाणे म्हापशान खुबशे क्रायम जाले. तो फाटीं गोल्डस्मिथाचो मर्डर जालो आनी शॉप लुटलो, मागीर डॉक्टर घाणेकाराचें घर लुटलें. अशे खुबशे गजाली आनी तांचे कोण गुन्हेगार ते अजून सापडूंक ना. आनी ताज्या खातीर जे क्रिमिनल एक्टिविटीज करपी आसता तांचें धारिश्ट वाडटा. आनी म्हापसा म्युन्सिपाल्टी खास करून, कारण म्हापसा म्युन्सिपल मार्केट बिलोंग्स टू म्हापसा म्युन्सिपालिटी, दे आर द ओनर, म्हणून तांणी थंय लक्ष दिवप खूब गरजेचें. आज थंय लायटी पेटना. आमी गेल्ले, आमी मुद्दम आज पावणी करपाक थंय गेल्ले तेन्ना आमी पळयलें की जी शॉपां फोडल्या थंय काळोख आसा.
थंय लायटी ना, लायटी फुटल्यात. तांची म्हणजे जे शॉप ओनर्स आसा तांणी कंप्लेंट केल्या की थंय लायटी पेटना, खुबशे प्रॉब्लम थंय आसा. मागीर ती वयरची सगळीं शॉपां बांदून दवरल्या म्हापसा म्युन्सिपालिटीन, जी कोणाकूच अलर्ट करूंक ना. ती अशी फुकट घरा कशी तांकां मेळ्ळा, क्रिमिनल जे आसा तांकां ते थंय रातचे रावता, थंय कितें कितें नाका आशिल्लें करता, कोण सोरो पिता, पार्ट्यो करता, म्हणून ते सगळे लॉक मारचे. पत्रकारांनी खुबदां हें हाडलां, पूण हें कित्याक इतलें निर्लज्ज जालां म्युन्सिपालिटी हांव नकळो. तांणी आतां खरें स्टेप घेवन ते सगळ्याक लॉकां मारूंक जाय, थंय ग्रिलां लावंक जाय आनी एंट्री बंद करूंक जाय. ते थंय बांदून दवरला पळय व्हायट एलिफंट सगळे, ते सगळे बंद करूंक जाय. ते कोणा खातीर केलां हांव नकळो. नाल्यार दिवन उडया मरे, ते अलॉट करा शॉपां. तशी दवरल्या बांदून आनी पयशांची वाट लायल्या. सो म्युन्सिपालिटीन हें सगळें लक्षांत घेवन ताबडतोब CCTV कॅमेरा लावचे. आनी अत्यंत म्हत्वाची गजाल म्हणजे आमचे टुगेदर फॉर म्हापसा जी कमिटी आसा, आमी कलेक्टराकूय मेळपाचें आसा. जांची शॉपां फुडल्यान जांकां नुकसाण जालां तांकां नुकसाण भरपाई दिवपाची गरज आसा. आनी ही कलेक्टरान आमी मागणी घेवन वचपाची आसा सोमारा की तांकां नुकसाण भरपाई दिवची म्हणून. आज आमी टुगेदर फॉर म्हापसा पुलीस इन्स्पेक्टर म्हापसा पुलीस स्टेशन, तेज्या पयलीं आमी बाजारान जे चोऱ्यो जाल्यो ते सगळे सय शॉपकिपरां कडेन आमी गेले, तेंचे समस्या आमी जाणून घेतले. आनी तेंच्यांनी अनेक लोकांनी थंय सांगलेलें आहा शॉपाचेर कसो कसो प्रॉब्लम जाला तो. आनी ते शॉपकारांक आमी पयलीं वचून मेळ्ळे आनी तेंची समस्या जाणून घेतल्यो. तेंच्यांनी ठरावीक ग्रिवन्सी जे सांगले, मेन म्हणजे कॅमेरा. आतां तेंचे कितें आसा, तेंच्यांनी प्रत्येकानी इंडिव्हिज्युअल कॅमेरा घातलेले आसा, पण तरी आसतना कितें आसा, शॉप बंद करता तेन्ना मेन स्विच बंद करता, नाल्यार शॉर्ट सर्कीट जावन तेंच्या शॉपाकूय प्रॉब्लम जावं शकता. म्हणून ते मेन स्विच करिना फुडें ते कॅमेरा चालू जायना. म्हणून हांगा नगरपालिकेची म्हत्वाची जबाबदारी आसा. आनी तेंच्यांनी खरें म्हटल्यार संपूर्ण कॅमेरा थंय सगळ्या संपूर्ण म्हापशा मार्केटान घालूंक जाय, जेणे करून पुलिसांक ते सोंपें जातलें जे आयडेंटिफाय करपाक गुन्हेगार. आनी आयज आमी पुलीस इन्स्पेक्टराक डिमांड दिलेलें आहा आमचें, तूं नाकाबंदी जावंक जाय. दुसरी म्हणजे तुमचे बिटाचे जे पुलीस आसा त्या स्पॉटाचेर ते पुलीस तुमी थंय त्या स्पॉटार युनिफॉर्मान थंय दवरूंक जाय, जेणे करून जे कोण रेखी करता तांकां एक सायकोलॉजिकल इफेक्ट तेंचेर जावचो. आनी जेणे करून ते थंय मागीर ते गोश्टी जावपाक बंदी जातल्यो. आनी दुसरें आमी कितें सांगलां, तुमी कंप्लीट हेका म्हापसा मार्केटाक तुमी रावंड मारा, जेणे करून खंय खंय कितें क्रिमिनल खंय लिपोन रावता जावं आनी कितें करता, ज्यो बिल्डिंगो बंद आसा त्या बिल्डिंगेचेर तुमी विजीट करची आनी थंय तुमी हे इन्स्पेक्शन करचें, जेणे करून हे क्रिमिनल जे आसा ते थंय येवपाक बंद जावंक जाय टोटली. आनी अशा परिस्थितीन हे शॉपकिपराक आनी म्हापशाचे जनता जे सिटीजन आसा हे रावता तांकां खंय तरी सेक्युरिटी तांकां फील जावंक जाय की म्हापसा पुलीस योग्य पद्दतीन काम करता. आनी तांकां सेक्युरिटीच्या दृश्टीन तांकांय भयभीत जालेले आहा. स्टुडंटांक भंय, सिनियर सिटीजन आहा तांकां प्रॉब्लम, कित्याक डॉक्टर घाणेकाराचे ते आरोपी आजुनूय मेळोंक ना, ते डेकॉयटी तेंच्यांनी घातलेले ते मेळोंक ना गुन्हेगार. आनी अशा परिस्थितीन लोकांक मॅसेज बरी वयची, ताका लागून हांवें कितें सांगलां, आमी डिमांड केला की तुमी सारकें पेट्रोलिंग वेवस्थीत करा की जेणे करून म्हापशा जनतेक एक सेक्युरिटीच्या दृश्टीन तांचो जो भंय आसा तो भंय तुमी काडून उडोवंक जाय. आनी ताका लागून पियान आमकां आश्वासन दिलां की आपूण तें पेट्रोलिंग मातशें वाडयतलो. तेजोय प्रॉब्लम कितें आहा, तांकां स्टाफ मातसो शॉर्टेज आसा आनी ताका लागून तो म्हणटा कितें आपूण रिलिव्हर हे ते 24 वरां ड्युटी करिना फुडें तांकांय दुसरे दिसा सुटी दिवची पडटा. म्हणजे हे सगळे समस्या तेंचे कडेन आसा. तेंच्यांनी सांगलां की आनी तेजो कंट्रोल जो CCTV कॅमेराचो कंट्रोल जो आहा तो पुलीस स्टेशनाचेर आसूंक जाय, जेणे करून तांकां सारकें डे टू डे ते पळोवपाक मेळटलें बाबा कोण खंय रातचो भोंवता कितें करता. म्हणजे अशा दृश्टीन आमी तांकां डिमांड दवरलेल्या. म्हाका खात्री आहा की म्हापसा पुलीस इन्स्पेक्टर ताबडतोब ह्या हेचेर कारवाई करतले आनी ह्या जे गुन्हेगार आहा तांकां ताबडतोब तेंची गजाआड करतले. बरी आमी आतां इवन ते तुमी सांगा सजेशन, हांव गव्हर्नमेंटाक आतां व्हडले मॅटर जाले न्ही जाल्यार आमी इवन सोशल पार्टिसिपेशन तुमचे आतां तुमचे बाजार करता समज आतां धर एक आसा 500 तुमी शॉपकार आसा, एक रोटेशन बेजिसान आमच्या वांगडा रावलो 5 जाण, चड न्हू, आवट ऑफ 500 5 जाण. बाबा आज तूं ड्युटेक, फाल्यां तो तशी ड्युटी करत न्ही, तुका लॉंग रन येता. आमी सेक्युअर करया न्ही मार्केट. पयलीं कशें जालें न्हू, आमची ती टेंपल आहा न्हू, टेंपल जावं मॉस जावं चर्ची थंय बूक दवरताले. आनी त्या स्पॉटाचेर त्या बिटाचो मनीस थंय पावलो की तेणी थंय सायन मारप आनी टायमींग घालप की तो मनीस सिस्टम आसा ती ना. आतां ती सिस्टम आतां बँक्स बी आसा न्ही, ती सिस्टम बँकेचे भितर मनीस आसता थोडे हितून वायटल लिस्ट थंय तो सायन मारता आमचो आनी येता.
आनी आतां कितें आसा दॅट इज डिसकंटिन्यू पयलीं आसली ती आतां हांवें ताका सांगलां PI परत ती चालू कर पळयता हांव जस्ट रिवायव ती- करता आनी एडिशनल स्टाफ घालपाक हांव ट्राय करता आमच्या कडसून कितें जाय पळय हेल्प वी आर देअर विथ यू तुमचो पार्टिसिपेशन आमकां जाय वी आर देअर आतां आमी पळय आतां आमी येता तुका टायम केन्नाय चॅक करता सो पॉसिबली थोडो तुमचोय समज पार्टिसिपेट दिलो आमकां आतां मार्केट पळय व्हडला पयलीं हांव PSI आसतना म्हाका याद आसा हांव फूल आख्खे मार्केट रावंड झिगझॅग करून आख्खो रावंड मारता थोडे कडेन ते सामान दवरता लास्ट चिकनाचे बी तुका आतां येसर बसून हांव चिकन मटन पयलींचें ते तुका क्रॉस करून मेळनाशिल्लें कित्याक तें गाडी आसा आनी लास्ट ती गेट आसताली फाटली तो सांखो आनी ते घाण सगळें म्युन्सिपाल्टी कितें सांगूं म्युन्सिपाल्टीक आतां मार्केटान न्हू 4 कडेन ओपनिंग आहा म्हणजे येवपाक बी ते एंट्री ती 4य न्हू रातची सील जावंक जाय येस म्हणजे कितें जातलें ते तुमकां कंट्रोल करपाक आनी सोंपें पडटलें आतां म्हणून तें तुमी हेका म्युन्सिपाल्टी यू हॅव टू रायट आमी फॉलोअप करता बरयता नो प्रॉब्लेम आनी दुसरें कितें जाता न्हू खरो आतां मोडस ऑपरेंटी चोराची केन्ना आसता 3 ते 5 हय तो सारको तो पिरियड तो पिरियडाक आतां ही सुद्दां जाल्या न्हू ती सादारण 4च्या दरम्यान जाल्या इवन डॉक्टर घाणेकार ती 5 जाल्या कळ्ळें न्हू ती आजून पर्यंत डिटेक्ट जावंक ना पयलीं हेच्या पयलींच्यो मर्डर केसी 2 आजून पेंडींग आहा दॅट इज नॉट डिटेक्टेड तो 20 वर्सां पयलीं घालता ते मागीर तितके तुमकां फाल्यां हें करतना हेल्प जातली आनी एट द सेम टायम तेंचे कडेन कितें तें म्हणल्यार स पोलीस आमी मार्केटाक लागून दवरला सो आमी तांकां कितें सांगलें की आमकां मिनिमम एक तुमी 10 दिया म्हणून आतां हें करून न्ही म्हणजे ते कितें म्हणलें आपूण आपल्या लेवलचेर न्ही आपूण हें करता म्हणलें आपूण ट्राय करता म्हणजे आमी कितें आमी आतां इतके पयशे आमी घालतले न्हू 6.5-7 लाख खर्च आसा सो रोखडेच 2-3-4 म्हयने सपोज सारकें कोण थंय रावलो हितून मॉनिटर करून आनी मागीर जर ते धूळ खायत पडले जाल्यार मागीर वेस्ट न्ही सो सर कशें आसलें म्हणजे तुमचें कॉपरेशन प्लस आमचें सो दोगांयनी हें करून आमी मार्केटाचो विशय तो हें करूया सो PI जर आय विल कॉपरेट क्लॉक तुमकां आमी एक मनीस कंटिन्युअस मॉनिटर करपाक दिता मॉनिटर पळोवपाक फक्त तो पळयतलो की तो ट्रेन मनीस पुलीस तो भितर पळयतलो खंय कितें ताका दिसा ओके हो अनवळखी हो मातसो हेजे सस्पिश आहा एक्टिविटी येस तो तेजेर फोन करून अमको मनीस धाडटा अमके वचून चॅक कर वायट शर्टाचो मनीस ऑर स्कुटर घेवन पावता येस ताका पिकअप कर तो टायमींग आसा पळय सर तो एक म्हणजे आमचें हें कशें आसलें की 12 ते 6 मेरेन मार्केट बंद दवरपाचें अशें म्हणून एक प्रपोजल असो हें केल्लो आनी आमी ते मागीर तसो मार्केट आमी अवेरनेस करतले आनी जो चोरयेचो चडसो टायम कसो जाता एक 2:30 ते 5 अशें हितून तो त्या टायमार जे 5 जे बाकीचे आसले पळय तेंच्यांनी मागीर सगळ्याक स्कुटर नाल्यार हे घेवन मागीर तो भितर रावंड मारप आनी तो एकटो आसा तो थंयसरलो हालचो ना मॉनिटराक अशें मॉनिटर फिक्स 24 वरां आमकां 24 तितून तो स्टाफ चेंज आतां 24 आवर्स दवरपा जाय जाल्यार आमकां 3 शिफ्टांनी 3 लोक घालचे पडले ओके 8 वरांची ड्युटी तो एकटो मनीस घालून तो बोर्डम जावन एफिशियन्सी मेळना सो ताका एवरी 2 आवर्स चेंज करपाक जाय सो ते आमकां 3 जाय करुया हो एकदम बेस्ट प्रपोजल PI सरान आमकां सांगला 11 नंबर आमकां आपयला आनी आमच्या जॉयंट हे जावपाचें मार्केट आयज या म्हटलें हो बेस्ट प्रपोजल एक्चुअली तुमी आतां न्ही पयलीं करून उडोवपाक आशिल्लो हो मार्केट म्हणून नितीन बस सो हो प्रपोजल तुमचो एकदम बेस्ट आसा आनी करुया ते दोनी सायडीन जाता तितके प्रिकॉशन आमी घेवया प्लस आमी मॅन्युअली दवरता तुका मॅन्युअल दवरता आनी गेट्स इफ पॉसिबल आसा तुका की तुजी मार्केटान आतां आख्खी गोंयान नंबर 1 मार्केट तुजी म्हापसा कितें मेळना ना तें सगळें मेळटा सो आमी समज सारकी फूल मार्केट बरी सेक्युअर केली करूंक चान्स आसा ना न्ही आनी अशें करत आतां पणजे तुका सांगता पणजे मॉडर्न मार्केट ती बांदला तर फक्त ती रातची फूल गेट बंद करता तो आनी कोणाक तुका एक आपोल काडूंक मेळना इतके गॅरंटी आहा तुका की हांवें पयलेंच सांगता तुका इवन भितर वचपाक जाय मेळना बंद तो पुलीस जावं कोण ना तो आमकां बंद सोडना अशें करून आमी हें करूया तें स्ट्रक्चर आसा तो स्ट्रक्चर आसा एटलिस्ट थोडे कडेन समज पॉसिबल ना न्ही जाता जाल्यार ट्राय पॉसिबल आसा फीश मार्केटाच्या सायडीन मामलेदाराचे ऑपोजीट जे आहा न्हू गव्हर्मेंट ऑफिसा थंय सुद्दां गेट घालपाक चान्स आसा परत यार्डांसून भितून म्हणजे कदंबा स्टँडासून भितून थंय चान्स आसा घालपाक आनी हांगाच फक्त मातशी व्हडली गेट घालची पडटली हांगा मातसो प्रॉब्लम जातलो ऑपोजीट युनियन फार्मर्स तो व्हडलो रोड तो मातसो व्हडलो जाता थंय तुका घालपाक मातसो डिफिकल्ट परत तो फुडलो चणे कराडे थंय मातशें घालपाक डिफिकल्ट जातलें हे दोन गेट मेन कोण जाता न्ही
सपोज थंय गेट घालूंक मेळना न्ही थंय आमी एक नाकाबंदी और बॅरिकेड घालपाचें बॅरिकेड बॅरिकेड घालपाचें रावपाचें रातचें काडपाचें मागीर दिसाचें. दुसरें कितें आहा न्हू दुसरें सगळ्यांत म्हत्वाचें अनयूज प्रिमायसीस म्हापशा मार्केटा भितून खूब आसा. खूब आसा. म्हणजे तें सुद्दां लॉकिंग जावंक जाय. म्हणजे थंय वयर वचपा आतां कितें जाता समज हांगासून पुलीस भोंवलो रातचो टाक करून तो वयता वयर लिपता जावं बाकीचे गोश्टी करता चेडवांक घेवन वयता आनी कितें करता सोरोप पिवप आसा अशा म्हणजे अनयूज प्रिमायसीस थंय खूब आसा. त्यो प्रिमायसीस खंय तरी लॉक जावंक जाय. म्युन्सिपाल्टीन तिची जबाबदारी आहा कित्याक दे आर द ओनर ऑफ द प्रिमायसीस तेंच्यांनी लॉक करूंक जाय तें म्हणजे तितकें काम तुमचें सोंपें जातलें कळ्ळें न्हू अशें जें आसा न्हू म्हणून आमी आतां परत तुमच्या हितून सहाय्यकान एवरीथींग तशें प्रिमायसीस चॅक करया. कोण समज शेल्टर घालून रातचो न्हिदता और न्हिदतलो और होल मारून भितर सरलो सो ताका आमी सगळें चॅक करता तें सील करया. आनी इवन तुमचे ते शेट कम्युनिटी तांकांय आमी रिक्वेस्ट करया बाबा तुमचे मॅक्झिमम शॉप्स आहा सगळ्यांत चड वेल्युएबल तांचे गोल्ड आहा सो तुमी तरी एटलिस्ट एक फूल लायन शेटी आसात एक 2-3 जाण मेळून समज एक सेक्युरिटी समज दवरता नायटीचो की तो तुका पळोवंक शकता. तेंचे सगळ्यां कडेन कॅमेरा आसा. प्रॉब्लम कितें जाता न्हू प्रॉब्लम मांड बंद करिना फुडें मेन स्वीच जेन्ना ऑफ जालो की कॅमेरा ऑफ जाता कित्याक ते शॉर्ट सर्किट जालें जावं आनी कितें जालें म्हणून त्या दृश्टीन ते मेन स्वीच ऑफ करता. मेन स्वीच ऑफ करिना फुडें तेंचो कॅमेरा बंद जाता. आतां हो तो इन्सिडंट जाला तो पळयत मोडस ऑपरेंडी कशी आहा शटराचेर जे कान कसो आसता न्हू तो तेंच्यांनी काडला आनी लॉक फोडोवंक ना आनी ते भितून गेले फुडें तांकां कॅमेरा दिसले भितून तेंच्यांनी चोरी करपाचो प्रयत्न करूंक ना सामान कसलेंच हाडलो ना फक्त कॅश तेंच्यांनी पयलें आनी कॅश उखल्लें कॅश घेवन गेले फक्त एकाच शॉपाचेर कॅश मेळ्ळें बाकी खंयच्याच शॉपाचेर तेणी इंटॅक्ट सगळो तेंचो वेपार आसा. पूण हें जें घडलें न्हू हें घडप म्हणजेच फियर जाता. म्हणजे एक थोडी बायलां मांड चलयता कोण दादले मांड चलयता कोण सिनियर सिटीजन आसा मी तेंच्या मनान जे भंय आसा न्हू तो भंय वचोंक जाय. आतां भंय कोण काडूं शकता हो पुलीस डिपार्टमेंटूच काडूं शकता. म्हणून साहेबाक कितें सांगलें थंय खाकी युनिफॉर्म घालून तुवें 9 त्या पॉयंटाचेर मनीस आसूंक जाय तुजे. ते कितें करता 12:30-1 जायसर शॉपां आमलेटी हें तें सगळें म्हापशा मेळटा फास्ट फूड मेळटा तें खावपाक ते रावता. तेंची रेकी कशी आसता ते थंय खावपाक रावले मोमेंट ते पळयता कोण खंयसर आसता कितकोसर चालू आसता कितें आसता परत ते झोमॅटो हें तें तेंच्या मार्फतूय ते सर्वे करता. मागीर मेड सर्वंट हेंच्या मार्फतूय तेंची रेकी आसता. म्हणजे ह्या हितून बाबा कोण जाणटो आहा कितें आसा तेंचो बिजनस कितें आहा तेंचे कडेन पयशे कितके आसा कितें आसा हें सगळें ते सांगता. थंय आमी हें करून आनी सकाळीं साहेब न्हू 500 तरी लेबर गांधी चौकान आसता मोर दॅन 500 तेंचें व्हेरिफिकेशन हें जावकूच जाय. करया.